देवा आमच्या रचणारा आमच्या जीवा आयच्या या कार्याची धाड तुझी बेसावा ओतून आमचेर मोगान कृपा दया सूर्या किरणा सुवे तुझे मन फुलो भक्ती पोनाचे दिवे गनानी बेटोन घेऊन भक्ती बंदे फागुनच वाढ बोंदे सदाच तुझी गावन कीर्ती करताऊ आरती भक्तीन पंते जोडून वाकणताव तुका देवा आमच्या रचणारा आमच्या जीवा आयच्या या कार्याचे धाड तुझी बेसावा ओतून आमचेर मोगान कृपा दया आणि या फिरगेचे 100 वर्षा शतमानोत्सव संभ्रम कुठल्या जनावरींत ओ संभ्रम आम्ही वडा सभातात करून आसा आणि या वक्ती आम्ही एक आमचे शासक बळवंत आणि लोकांमगाड मुखेली मानेस आयवन डिसोजाक एक अभिनंदन कार्य करी जय म्हणून सांगून आमची एक वरती आशा आसली ती आशा आज हांगासर सफळ जाल्या आणि आयच्या या वरत्या अभिमानाच्या कार्याक अध्यक्ष कोण घेतले आमच्या फिगजेचे विगार बाब मानदी बाब डेनियल डिसोजा तुमका सुमेश तर्फे मोगाचे आणि मानाचे स्वागत आसा आमचे फिगजेचे उपाध्यक्ष माने सुनील सिक्वेरा आणि फुल देऊन स्वागत करच्या विनंती करता आज आमकां एक ओर्तो संतोषाचो दीस आमच्या ओरवड्याक पाळो दिवन वरथ्या मोगान आज हांगासर आयल्यात आयच्या कार्याचे केंद्रबिंदू आणि आमच्या समुदायापासून सदांच वावर करचे निरंतर सदामुखांतर लोकांच्या गरज जावन पावचे आपल्या मोवाळ स्वभावान भरलेले आमच्या समुदायाचे बलिष्ठ आणि लोकांमगाड मुखेली कर्नाटका सरकार असो विधान परिषद सदस्य जावन दुसऱ्या अवधीक विसून आयलेले आमच्या मोगाचे सर आयवन डिसोजा तुमकां विगार बापू आणि सर फिरगज कुटुंबातर्फे मोगाचो आणि मानाचो स्वागत आम्ही मागता आमचे विगार बापू तांकां फुलां धरून दिवन स्वागत करच्या तुमचे लागीं विनंती करता आमच्या फिरगजे गीत आडलेले बुटवळ बार काउन्सिल असोसिएशन असे अध्यक्ष जावन दुसरे फावटी विसून आयलेले आणि रिसेंट दक्षिण कन्नड जिल्हा बार असोसिएशनचे अध्यक्ष जावन विसून आयलेले आणि कोंकणी कॅथोलिक लॉयर्स गिल्ड असे उपाध्यक्ष जावन विसून आयलेले वकील मानेस रिचर्ड कॉस्टा तुमकां सुमेश तर्फे मोगाचो आणि मानाचो स्वागत आमी मागता आमची बाळप्रेस सुपरवायझरची सुपीरियर जावन आसी सिस्टर वेन्नी तुम्ही हांगासर फुडें येवन अभिनंदन दुरो जावन फुलां दिसाय म्हणून विनंती करता परगांवाचे सभा वर्सा एक यशस्वी उद्यम जावन सोडून गेल्ले प्रस्तुत सिद्धकट्टेंत उद्यम सोडून यशस्वी उद्यम जोडलेले आमच्या फिरगजेक जावं इस्कॉलाक जावं सदांच समाजाक जावं सदांच पाठिंबो आणि सहकार दिवचे आमच्या फिरगजेच्या व्हडले दानी मेलरिच एंटरप्राइजेस हांचे मालक आमच्या मोगाचे मानेस्त मायकल मॉरस तुमकां मोगाचो आणि मानाचो स्वागत मागता आमच्या उपरो शांतरेणी कॉलेजाची सुपीरियर सिस्टर रेश्मा हांचे तावन फुलां तुरो दिवन मान आमी ताळयो पेटोवन तांकां स्वागत करूया आणि एक यशस्वी उद्यमी म्हणून आमच्या हर एका कार्यानी सांगत दिवचे सभा वर्सांनी आमच्या फिरगजे उपाध्यक्ष जावन आणि हे उद्यानी सेवा दिलेले जे.के. टेटर्स असे मालक आमच्या मोगाचे मानेस जेराल्ड डिकोस्टा तुमकां सुमेश तर्फे मोगाचो आणि मानाचो स्वागत करता हांगासर कॅथोलिक सभेचो अध्यक्ष जेसन फुडें येवन ताका फुलां तुरो दिवन मान करीत म्हणून तुमचे विनंती आसा आमच्या राजकीय क्षेत्रांत विसून येवची आमच्या समुदायाची भोवतडीच स्वागत करीत म्हणून विनंती आसा आणि आमच्या फिरगज नवीकरणाचे काम जाते आसा
आणि वो वाव यशस्वी जायचे सांगून अपूर्वाची सेवा दिवसो फिरगज गोडी मंडळ उपाध्यक्ष श्रीमान सुनील सिखवेरा तुमकां मोगाचो स्वागत. आणि रोनाल्ड मॉरस तुम्ही पुढे येऊन हांगासर फुलां तरो दिवन स्वागत करची विनंती आसा. आणि मोगाचो हांगासर आमच्या फिरगजीची दोन म्हयने आसात आणि सक्कल फिरगजगार हांगासर हजर आसात. त्या मोगान तुम्ही आयल्यात तुमकां तुम्ही तर्फे मोगाचो स्वागत म्हणटा. देव बरें करूं. MLC क्रिस्तांव समुदाय असो बळिश्ट MLC करीत आसा. कितें आमी शासन कर्नाटक सरकारांत थंयसर असेंब्लीत कितें ताळो काडटा आसतना पयले फावटी तो 20 आयलो 2014 वर्सा आणि हायेस्ट थंयसर विविध समस्ये विशीं तांणी नदर घालिल्ली आसा. आणि ताचे सांगता दुसऱ्या अवधीन ती MLC जावन आणि दोन्ही अवधीन तो मानेस्त सिद्धरामय्या सरकारांत तो ताचो भाग जावन आमचे मदें आसा. आणि ताचो मोगाचो वळखीचो स्मरणीय मानेस्त रिचर्ड डिकोस्ता वकील ताचो लक्षिल्यान वळखीचो सांगाती आज कितें आमकां सन्मान कार्य करूंक अवकाश ताचे वरवीं मेळ्ळा. देखून मानेस्त रिचर्ड डिकोस्ता तुमचे लागीं हांव विनंती करता फुडें येवन हांगासर आमच्या MLC विशीं तुमची मोगाची दोन उतरां उलोवंक सांग. आमचे मध्ये आमचो क्रिस्तांव मुखेली आसा मिस्टर आयवन डिसोजा तशेंच आमचे विगर आनी विधी केल्ल्या सर माणेसकार मस्तू लोक जाय आसले पूण आयवन सराचें बिजी शेड्यूल लागलं जाल्यार आमच्या मोगान ते हांगा आयल्यात. तांचे विशयी म्हाका मस्तू लोक अर्दो घंटो बी तांचे कडेन उलोवंक जाय पूण हांव चिंता ते चड बिजी आसत. हांव चिंता मुखल्या दिसा आमचे इगर्ज इनॉग्रेशनाक खंडीत येतले आरामार मस्तू टायम आमचे सांगत आसतले म्हणून चिंता. ओके आतां इम्पॉर्टंट पॉयंट हे सांगचे जाल्यार आमकां हांगा इस्काल जाय आसलें कन्नड मिडियम इस्काला खातीर आमी इंग्लीश मिडियम करूंक येतना मस्त प्रॉब्लेम्स आयले आमकां. आमी सगळ्यांनी गेले सगळ्यांनी हातूंक उरले आमी पुरो पॉलिटिकल लिडर्स गेल्या गव्हर्मेंट ऑफिशियलांनी गेल्या. त्या मुवमेंटार देवान आमकां एक दुतूत जावन आमकां दिलो MLC आयवन सर 2013. ते जाल्यार आमी आयवना कडेन सर अशें प्रॉब्लेम आसा मुखार आमचो गोंयकी नागेश शेट्टीची इस्काल आसा आमकां तोंदरे जाता म्हणल्यार तांचे कडेन तुमी कित्याक भियेतात म्हणून सांगून आमकां विधानसौधे भितर ते आसतना आमकां तांणी भितर पळयलें शी दाखय ते पडाशाले म्हणटात पळय थंय. आनी ते जेवणाच्या टायमार येतना जेवणाचो टायम जालो मुखार हांव पळयता हे आमचे बसल्यात कोण येडियुरप्पा ईश्वर पाटपुरा बसल्यात. सर आसा तूं हांगा रे काल भियेले रे आमचेर बसले तांच्या मुखार हांव बसून आमी जेवल्या म्हळ्यार तांचे ते कॉन्फ्रन्स जावं पुरो तांचे ते दलील जावं पुरो वा तांच्या सांगात आयिल्ले ताणें एक अभिमानान लेखचें ते रियली कोणाडे आसचें ना. पूर आमच्या इनॉग्रेशनाक ते आयिल्ले अर्दो घंटो हे इस्कालाचें परमिशन तांणी सिद्धरामय्या थ्रू कर दिलें. आमचो 10 वर्सांचो दशमनाचो जालो त्या दीस ताका आपयल्लें पूण ते बिजी आसले ताका येवंक जावना. सर तुमच्या आज 10 वर्सां जालीं सर सदां 4-5 बॅचां गेली 2 बॅचांत 100% रिजल्ट आयला. आज तुमच्या नांवांनी इस्काल चलोवन आसा. आमकां मस्त पयस दिसले मोदी आज पैशी भुरगीं शिकोवन आसात. सर एंत आशिर्वाद त्या दीस रात आमी वावर केला आनी त्याच आशिर्वादांत आज म्हाकाय बरे पोस्ट त्या भुरग्यांच्या हातूंत मेळटा म्हणून हांव चिंतून आसा. सर तुमकां वन्स अगेन सिद्धगटेच्या तर्फे तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज ते पयस्तावन आमच्या हळ्ळेक आयल्यात हे जेगे म्हणून म्हणटाले सर तुमी येया आमच्या फिरकाची तुमी विजीट दिया म्हणून. ते सर पळय मुद्रांगडीचे ICO म्हणत ते ॲक्टिव्ह जावन पॉलिटिकल लिडर्स जावन गेले. आमच्या युथांक तांणी तुमी मार्गदर्शन दिवचें. एक धैर्यवंत लिडर आसा जाल्यार आनी क्रिस्तांवांक तांच्या समस्तेक तो अणू स्पंदन करता जाल्यार आमचो एक मुखेली मनीस आयवन डिसोजा. फाल्यां लोकांक कितेंय प्रॉब्लेम सॉल्व तूं कित्याक भियेता रे हे म्हणजे सांगता अशेंच आपण व्हरतात. तर मुखेली आमच्या बारीक आसतना हांची वळख म्हाका पळयची जाल्यार 2019 हांव मावरा कॉलेजींत 2080 हांव चिंता वय
त्या टायमार हांव वायस प्रेसिडेंट जावन आलो लॉकिंगच्या मावळ्या कॉलेजींत. त्या टायमार अश्विन कुमार राय यांनी सर हाका युनिवर्सिटीक सेक्रेटरी पोस्टाक आयले. त्या दिसता सराच्या लक्षीन ताका वळखून आसा, तांचे धैर्य, तांचो त्याग. हांव शब्द उलोवंक वचना, पूण सर तुमी हांगा आमच्या फिरगेजीक आयल्यात, तुमकां मस्त देव बरें करूं. आनी ताणें म्हज्या कोर्टाच्या फायलाक जावन प्रो आनी हांव आपयल्या फंक्शनाक ते प्रति एकाक हजर जातात. तशेंच हायकोर्टाचे आमचे बेंच जावचे खातीर आसा संचारी पिठा, हाचे संचालक जावनी आमकां एक क्रिस्तांवांक एक पाठिबत्तो मेळटा आमची दियेतात जावन. सर तुमच्या मुखल्या जिवनाक बरें जावन दी. 2 फावटी तुमी MLC जाल्यात आनी मुखल्या दिसांनी तुमी MLA जावन मिनिस्टर जायचे म्हूण आमची आशा. पूण आमी एक थोडे फावटी काले करता म्हळ्यार आमचे लिडर्स एकदा इलेक्शनाक रावता जाल्यार आमी वचून तांकां कितलो पाठिंबो दिता. मुखल्या दिसांनी एटलिस्ट खंय ते इलेक्शन जालें जाल्यार आमी वाड्यावर एक वेहीकल काडून येवन एका दिसा खंय ते रावतात, आमी ताका ते सपोर्ट करूंक या. आमचो ताका पाठिंबो दाखया म्हणून सांगून सोडी बेरी काडनासतना म्हजी 2 उतरां आखेरी करता. देव बरें. वेरियसच्या सैर्यानो आज आमकां व्हरतो अभिमान सुदेश आमच्या आयवण दिसा जो आज सराक हांगसर सिद्ध कट्टे दाखोवन मान करचें आसलें वर्तें भाग म्हणून सांगयेत. सर तुमकां खंडीत जावन फुडल्या दिसांनी आमच्या फिरगेच्या नवीकरणाच्या कार्याक येवंक आसतलें आनी मोगाचें आपोवणें आमी तुमकां दितल्या. आनी ह्या संदर्भार आमी फिरगज सभेचेर निर्णय केल्ल्या प्रमाणे आनी जशें आमच्या गवळी बापांनी सांगल्या प्रमाणे एक अपूर्बायेची सोबीत देव टेंपल आज बांदयत आसा. नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर सुरवात केल्लें आनी कळ मेळत नासतना एक दीस रावन आसतना ह्या देव टेंपलाचे वावर चलते आसा. आनी गवळी बापांनी भेट केली. 2 फावटी गवळी बापांनी भेट केल्या उपरांत तांकांय व्हरतो संतोश जालो आनी दुसरे फावटी तांकां हांगासर येवचें पडलें. आनी ह्या संदर्भार सभारसाणांनी पळयल्लें आसा. आमचे देव टेंपल बेगीनच जायचे म्हणल्या उद्देशा खातीर आमच्याच एका फ्रेंडान म्हणून सांगयेत आनी फिरगेचो व्हडलो दानी मायकल डिकोस्तान आनी तशेंच फिलीप मिनेजासान सांगाता मेळून एक व्हडलो माटो करून दिलो आनी त्या माटवांत आज मीस चलते आसा. आनी तशेंच आज तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा आमच्या देव टेंपलाक तशेंच उरल्याका अनुदान मेळत जाय म्हणली आमची आशा आसा. तरी की तातूंत कितें उणेंपण आसा आनी कशें करियेत म्हणलें तुमकां कळीत आसा. तशेंच ती करून दिवची शाती तुमचे कडेन आसा. आमी सगळ्या देवपर्जेच्या तर्फे तुमचे लागीं विनंती करता. आमच्या देव टेंपलाक जे कितें तुमचे कडेन शाती आसा ते फुडल्या दिसांनी आमकां करून दितल्यात म्हणून सांगून सगळ्या लोकांच्या तर्फे तुमचे लागीं हांव विनंती करता. तशेंच त्या संदर्भात तुमी पळयतात तुमचे लागीं आमी वस्तू जण आयिल्ल्या तुमकां मेळिल्ल्या मनेस जेराल्टीक वस्तीच्या सांगता. आनी हो मानूक तुमी पळयल्लो खंडीत जावन तो जायजेच म्हणून सांगून त्या दीस सांगलें आनी ताका तुमी पयशे दवरले. आनी आमकां कळीत आसा थोडे फावटी अधिकारी कालें करतात थोड्या समस्या वरवीं तो करूंक जायना आनी तें तुमकां कळीत आसा. पूण फुडल्या दिसांनी हाचे उंचलें मेट काडून तुमी तुमच्या तर्फेन हो रस्तो तुमी करून दितल्यात म्हणून सांगून आमी खंडीत जावन फाती येता आनी बरोवस्ता. आनी तुमच्या सांगाता कर्नाटक सरकाराचो सचिव जावन आसलो आज तो सचिव ना जाल्यार आमचे विशयी ताणें काळजी दवरून ताणें इल्लेशे पयशे थंयसर दवरल्यात. आमकां एक मन तुमच्या दोगांयच्या संघटनाक एक अपूर्बायेचो रुंद रस्तो जायचे म्हणून सांगून पिऊ सामान सांगलेलें आसा आनी तें जारी जातलें म्हणून सांगून ह्या संदर्भात फाती येता. तशेंच 120 आनी 5 वर्सांचे आमचे कन्नड मिडियम इस्कॉल आसा. अजुनूय थंयसर 400ची चडीत भुरगीं शिकतात. आमचे समस्या खाले म्हणून सांगल्यार अनुदानीत इस्कॉलांत आज CB विशेष ह्या इस्कॉलांत टिचर्साचे नेमकपण जायना. सर ह्या विशयान तुमी फुडल्या दिसांनी विधान परिशदांत खंडीत जावन आमचो ताळो तुमी जातल्यात म्हणून सांगून फाती येता. जायत्यो कितें आमच्यो आशा आसात ह्यो सगळ्यो फिरगज विकारपाक तुमकां दितले आनी फुडल्या दिसांनी तुमी आमकां आदार जातल्यात म्हणून फाती येता. आनी सरा विशयान एकच विशय सांगचो जाल्यार आमच्या क्रिस्तांव शिक्षकां विशयान क्रिस्तांव संस्थे विशयान फाटल्या 7 दिसां फुडें निलांत एक व्हडली ताट जाली आनी आमचो एक बळवंत खांबो जावन सांगाता रावन सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन उलोवन थंयचो सगळो समस्या परिहार करून दिल्लो जावन आसा. आमचो मुखेली मानेस्त आयवण दिसून सर तुमकां सगळ्या देव क्रिस्तांवांच्या तर्फे तुमकां मान पडयता. फुडल्या दिसांनी तुमी
आमच्या विधानसभेत विधान परिषदांत आमचो तुम्ही ताळो जाय तुमच्या संघात आम्ही सदांच आसा म्हणून सांगून तुमच्या सर्व कामांत सर उल्हासीत हांव बरें मागता आनी ही आमची मनवी विकार बापा मुखांतर सगळे देव परजेच्या तर्फे तुमकां आमी दिता. एखाद्या समस्येने उभे रावचे आणि आम्हा सर्वांची म्हणावी हांगासर वेगार बाब दिल्ले आसा देखून आमी कितें हांगासर विधान परिषद कितें मलगड्याचे सदन म्हणटा आणि त्या सदनाचे संदेश जावन आसचे हिरियर सदन विधान परिषद आणि ते हांगासर आमचो ताळो खंडीत जावन उबारतले म्हणजे आशा जावन आसा. शिदगट्टे सेंट पॅट्रिक इंग्लिश मिडियम इस्कॉलाक तुम्ही दिल्ली सेवा आमकां नदोस कितें जाल्यार आमकां संतोश जाला एक आनी कितें म्हणल्यार तुमच्या ह्या राजकीय परिणामात आमी सांगत आसले तुमकां तसा हे गोत्तू ना शिदगट्टे तावन आमी तुमी सुरूचे इलेक्शन शिरवां ते रावल्यात ते तान कोडयाचे इलेक्शन आसा ती आमी तुमकां गोत्तू नासतना प्रचाराक आयल्या कित्याक म्हळ्यार तुमी आमचो लिडर मोगाचे न्हू आयवन सराक तुमी दुसऱ्या सांगचे कितें म्हळ्यार तो आमचो मनीस बरो लिडर म्हूण सांगले कित्याक म्हळ्यार एक उदाहरण दिता आमच्या वेळुरांत असो पयलींच्या फावटी अमरनाथ शेट्टी सुरू भाशण करतालो ताका भाशण येनासलें आनी आमचो जेबी पिरेर रावलो जनता दळाचो बारी बरो भाशणकार आनी शेट्टीन सांगलें नानी म्हणल्यार अमरनाथान भाशण म्हणटा येंची ना बारी शो करता म्हणून ते मोठ्याकडे आसा तांच्या मनशाक केदाळे ते वयर दवरतात तशेंच आमच्या मुखेल्याक केदाळे आमी संदर्भ मेळ्ळ्यार तोंडांत पिसू मातेन प्रचार म्हणटात हे मुख्य जावन आसा पिसू मातेन प्रचार तुमचे कोणी कुटुंबाचे कोड्याचे आसल्यार त्या क्षेत्रांत तुमी उलयतना कान उलयचे आयवारगे बरो मनीस आमचे इतले कामां गेल्यार ताका आमी सहकार करचे ते एक उतर सांगल्यार आमी करचे व्हडले काय म्हणटात सपोर्ट करता त्या तुमी करतात म्हणून हांव पाती येता केन्नाय आतां तुमी पर्सनल एक फोन केले ताका कोण जायना ताळा म्हाका तो विधान सभेत आसतना तो फोन उखलना पूण एक व्हडली काय कितें आयवानाची कितले वर्स जाता हांवें केदाळे ताका फोन केला फोन काडला आनी मस्त म्हणजे सांगाट्यांक पळयला एक अंत वयर गेल्या परत बिलकुल ते फोन काडनात एकच केल्यार राती करतात न्ही दुसरेच करतात न्ही जाल्यार तिसरे सांगतात तूं एक फोन केल्ले आसता म्हाका फोन म्हणटात पूण आयवानाची शती ती न्ही केन्ना तो ऑफिसांत आसा फोन आयल्यार कुठले काडटा न्ही जाल्यार इल्ल्या वेळार बसून फोन करता ते एक जोरान ताळयो घेवन आम्हा सर्वांचे अभिनंदन हांगासर आमच्या संघात तांचे संगी खंडीत आसतलो म्हळ्यार भरवशान आमी हो सन्मान कार्य आसा केला. मोगाच्या शालाद्वारे तशेंच तुमचे जीवन फळांनी भरलेले जावन दी आनी की तुमचे तावन समाज एक बरें जावन आसा आनी हो मान स्वीकार करता. मोगाचनो विगार बापाने म्हाका हांगासर येवंक अवकाश मेळ्ळ्याक देव बरें करूं. जरा तुमच्या पूर सगळ्यांनी मेळून डिकोस्टन आमचो हो केला तेही मेळून पुरो हे जे म्हणून सांगला गेलो ते देखून हांवें आयच्या दिसाक येवंक संमती केली. म्हाका येवच्या फुडें हांवें इन्विटेशन पळोवना. आमी फाल्यां प्रोग्राम आसल्यार आज राती पळोवचे काले म्हणून राती पळयतना तांचो सन्मान समारंभ म्हणून आसा. हांव पी ए कडेन म्हळ्यार पुर्तुरे विचारलें ताका हेजे दियावे म्हणून कित्याक म्हळ्यार खाली सन्माना खातीर येवन वयचें म्हाका तितलें मत एक समाधान नातलें. कित्याक सन्मान म्हजे समुदाय म्हजी ज्यूथ हांव खाली करता ते म्हज्या समुदाया खातीर करची जबाबदारी म्हजीच आनी हांव समुदाया खातीर विधान परिशदेचो शासक जावन आसा. इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी
हे हांवें हांगा मा सांगूना विधान परिशदेंत सांगला आमकां अन्याय जाल्लो जाता पार्टी इज सेकंडरी कम्युनिटी इज फर्स्ट बिकॉज आय एम रिप्रेझेंटिंग माय कम्युनिटी हांव आज क्रिस्तांव म्हणून तूं म्हाका थंयसर वचूंक अवकाश आसा ते देखून त्या समुदायाक अन्याय जाताना उलयनातले म्हजी प्रेझन्स थंय आसची गरज ना उदाहरण दिवचें जाल्यार पोरच्या पोरूच एक कानून हाडलें सरकारान बजेट अंतर वचतना म्हळें 4% रिजर्वेशन फॉर मायनॉरिटी कम्युनिटीज इन public constructions and purchase of any material in the state तातूंत 2 करोड म्हणसर खंयचीय कामगारी ताणें टेंडराक EM दिवपाची नासतना रिजर्वेशन ताका दिवची 2 कोटी म्हणसर गव्हर्नमेंटाकडे परचेस करूंक आसल्यार तातूंय ताका 4% रिजर्वेशन दिवची Budget investor minority man. When it comes to the assembly, bill letter only for 2A. 2A कोण येतात? आमचे senior minorities only Muslims. आम्ही येता खंयच्या कॅटेगरींत 3B. So I automatically protested. And I went to George, he is the cabinet minister. Cabinet pass out to assembly kechi. तो म्हणलो म्हाका काय करूं जायना, I am the minister, I am alone there, out of 34. When it comes to, I went to CM. CM म्हणलो वय DJ आसले. पूण 2A एक्सक्लूसिव असल्यान तांकां दिलें 3B जाल्यार तांकां 45 कम्युनिटीज आसात इन्क्लुडींग लिंगायत आनी तांकां दिवंक त्या 3B म्हणून हांवें ऍड केल्यार इट गोज टू ऑल 45 कम्युनिटीज इमिडिएटली आय रिएक्टेड विथ द CM ऑल मिनिस्टर्स सगळे बसून आले द 27 मिनिस्टर्स आय सेड इट्स ए डेफिनेटली इनजस्टिस फॉर माय कम्युनिटी म्हज्या कम्युनिटीची दुबळ्या म्हज्या कम्युनिटीची वेपारिस्ता म्हज्या कम्युनिटीची कॉन्ट्रॅक्टरां म्हज्या कम्युनिटीची फिशरमॅनां म्हज्या कम्युनिटीची कुली काम करतल्यार म्हज्या कम्युनिटीची कृषिकार इफ इट हॅव पास्ड टू दी ऑल मायनॉरिटीज म्हज्या कम्युनिटीची 10 जाण कॉन्ट्रॅक्टर जाताले म्हज्या कम्युनिटीची 10 जाण PPP मॉडेलान बिल्डींग बांदता आसले म्हज्या कम्युनिटीचे एक लीडरशिप मेळटा आसले समाजात आर्थिक परिस्थिती बरी जाता आसली इट्स एन इनजस्टिस सर ಇಲ್ಲ ನಾನು ಖಂಡಿತ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಒಮ್ಮೆ ಪಾಸ್ ಮಾಡಿ ಕೊಡಿ ಮುಂದೆ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕರೆಸಿ ಅವರಿಗೆ ಬೇರೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಅನ್ನೋದು ಐ ಸೆಡ್ ನೋ ಐ ಬಿಲ್ ಕೇಮ್ ಟು ದ ಹೌಸ್ law minister was there entire house was supported out of 75 a ruling party member I gained the support of 90% of the legislature including the opposition. They said yes, minority means not only Muslim, minority means Christians also. Finally bill passed and now that is pending before the governor. He has not assented. Can signature for me. They will bill down. Now काले संतले म्हणा this is my responsibility. आम्हाला माझी जबाबदारी आसा त्याने करूंक आसा आनी आमी सगळ्यांनी त्या गोष्टीक मेळोंक आसा राजकीय क्षेत्र तितले सुलभ जायचे न्ही इट्स ए मुव्हिंग वॉटर स्टेगनंट वॉटर न्ही आज हांगा वता उदक पळय हांगा वता पळय थंय वता खंय वता जावं जाय एवरी मिनीट इज इम्पॉर्टंट मीन टायम आवर कम्युनिटी आमी आमचे समुदायाक बांदून हाडूंक आसा आमच्या समुदायाची इंजिनियर जायचे डॉक्टर जायचे तहसीलदार जायचे पंचायत जायचे AC जायचे SP जायचे कमिशनर जायचे पुरा आशा आमकां आसा ते देखून हांवें हांगा बसले कडेन विनंती करची मुख्य दिसान कशें मुस्लीम मायनॉरिटी 4% रिजर्वेशन आसा
तसे आमचे समुदाय आम्ही मायनॉरिटीज आमकांय कर्नाटकांत आम्ही 2% आसा 3% आसा अशे लेख आसा ते देखून कनिश्ट आमकांय 2% ये 3% रिजर्वेशन एम्प्लॉयमेंट जॉब दीजिए एज्युकेशन दीजिए आर्थिक उन्नती दीजिए हे आमचे प्रयत्न मुख्य दिशेने करूंक आसा आमकांय एक कॅटेगरी करीची आमकांय एक कॅटेगरी कर आमकांय एक आमच्या मुखल्या पिळगेक तहसीलदार एएससी डीसी जावंक अवकाश दिचे आज तुम्ही मुस्तान पळयतात पोलीस ऑफिसर्स लेडीज मायनॉरिटीज मुस्लिम आता मँगलोरांत एक एसीपी आसा नजमा फारुकी ट्रॅफिक आसा ती कशी एएसपी जाली जस्ट बिकॉज ऑफ द 4% रिजर्वेशन 100 4 जण जड्जी जायचे तहसीलदार जायचे पीडीओ जायचे ही दुसरी काम केला वी आर इन जनरल ते देखून आमचे कष्टाने थोडे पयसकल पडून पुढे इल्ले हुशार आसले थोडे सगळे कर्नाटकान काम केल्यार 5 जण केएस ऑफिसर जाल्यार आमचे 1-2 भारी कष्टाने आमच्याकडे आणखी समाज बांधवण साधना समाज बांधिते जाल्यार आमची बुनादी जायची आम्ही बिझनेस होता सगळे क्षेत्रात आमची समज इन्वॉल्व जायचे म्हणून माझी आलोचना ते एक दुसरे कर्नाटकात क्राइस्ता अभिवृद्धी निगम म्हणून केला फर्स्ट टाइम कर्नाटक राज्यात आमच्या खंडपट्ट होराट कर 10 वर्षाचे होराट केले निगम जायचे क्रिस्तांवाक म्हणून आज निगम केले 100 वेहिकल कर्नाटक सरकार पण क्रिस्तांवची एक वेहिकल असते हे 200 देण्यात निगम 100 निगमाची कार हरवल्यार तांदूळ क्राइस्ता विरोधीचे एक रावता कर्नाटकात क्राइस्ता विरोधी सरकार येऊन दी क्राइस्ता विरोधी निगमात क्रिस्तावांत जायचे 10 जण डायरेक्टर क्रिस्तांवांत जायचे एमडी क्रिस्तांवांत जायचे म्हणले काम कर क्रिस्तावांची आयडेंटिटी इन दी गव्हर्नमेंट ऑफ कर्नाटक फर्स्ट टाइम आणि ताका जापेट म्हणून नवो अध्यक्ष केला इज फ्रॉम बँगलोर फॉर्मर वाइस चान्सलर डायरेक्टली क्रिस्तांवचे केले ते देखून 250 कोटी रुपये ताका दिले वर्साक आमच्या समुदायाच्या अभिवृद्धी तातूंत फर्दर दिवंक साध्य आसा बोर्ड वळी इनजस्टिस कॅनॉट बी डन एज्युकेशनांत क्रिस्तांवांक मिरवल्ले कोणी ना त्या हेल्थ सेक्टरान दिनात आनी आमी करचे इस्कॉलांक अनेकल्यान आमचे जोड करता म्हणून सांगल्यार ते साथ जायना ते देखून आमच्या समाजांत इंग्लीश मिडियम आता प्रारंभ केला बरें चलता बरें आनी खंयचीय समस्या आसल्या आनी हांव 5 वर्सां कर्नाटकाच्या विधान परिशदांत आसता म्हजो सरकारी मुखार येता सेंट्रल आमचं सरकार येवचे पुरा लक्ष आसा तर राहुल गांधीचे प्रायम मिनिस्टरांचे अवकाश आसा ते देखून आमी आमची कामां करून वचूं आनी आज करची कामां ती आजच करची आमची सवय आता भल्या पळया क्रिस्त जाल्या प्रमाणे क्रिस्मस जाल्या प्रमाणे क्रिस्मस जाता आमकां पुरो वचून जाता कोण वळून जाता पुरो पडून जाता त्या कारण हांवें म्हज्या ऑफिसाचेर बोर्ड घाला हिंदीन केल्स हिंदी हिंदीन केल्स ಹಿಂದೆ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ಹಿಂದೆ ನಾಳೆ ಮುಗಿತು ನನಗೆ सो यू शुड ऑलवेज अलर्ट आमची कामां आजच करीची मस्तू म्हज्या लागीं समस्या येता आमी एक अमावंत केल्यार कम्युनिटी युनायट आसल्यार यू कॅन डू मेनी थिंग्स आमकां इल्लो मोसोर सर क्रिस्तांवांनी ब्रिटिशांनी आमकां रेसून गेले डिवायड अँड रूल तांणी आमकां इतलेंच केलें तांकां कितलेशे जाणांनी येवन सगळी कंट्री रूल करचे सुलभ नासलें तांची थियरी आमच्या मदें देखला 3 घालचे 1 लाईन घालचे मुद्दे आल्यार फूल बाय जायचे दॅट वॉज दी थियरी आमकां इल्लें उरलां जीन्स आमचे जशे दिता ते सोड न्हू कोण काम करता बरें करता ताका सपोर्ट करता आनी आमचें काम आमी करता त्या दृश्टीन आमचे मनोभाव आसल्यार आमकां खंडीत जावन क्रिस्तांव समाजाक बरेंच काम मेळोवंक समाजांत
साध्य जाता आनी आमची कामांय बरी बरी जाता. ते देखून सिद्ध घट्ट म्हळ्यार म्हाका मस्तू लक्ष्मी म्हणजे मस्तू फ्रेंड्स असतो गांव. फादर मॅथ्यू आज आसतना ताच्या घरा आयलो. ताच्या घरा सिद्ध घट्ट करता त्याच्या खबर सगळ्या घरा आयलो. आनी एक मस्तू बोटी एक हाच्या आदी गरजेक आयलो. हांव आयसीयूएमाचो प्रेसिडेंट आसतना 1989 हांव मंगळूर डायसिसाचो आयसीयूएम प्रेसिडेंट आसलो. ताचे फुडें एक वर्स वायस प्रेसिडेंट जालो 88-89. डायसिन प्रेसिडेंट आसतना आय विजिटेड हांगा आयसीयूएमाच्या मिटिंगाक तळा येतालो आनी ही पिरगज पुरा वाराडो म्हज्या इलेक्शनाक ताणें सपोर्ट केला. ताळे वोटूच आमकां अशें तें सोडूं ना कोणी. त्या संदर्भारी म्हाका सपोर्ट केलो आनी ऑल कॉलेज इलेक्शन जावतानाय आमचो फ्रेंड आसलो. आय वॉज द ओनली मॅन. हांव लॉ कॉलेज प्रेसिडेंट आसलो स्टुडंट कावन्सिलाचो. ऑल कॉलेज म्हजे टिमान जालो एकलोच ताचे पुरसलो. दिस इज इयर 1989. ताचे उपरांत हांव मँगलोर युनिवर्सिटी सेनेटर जालो BSc कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय वन हायस्ट मार्क. हांव आनी शोभा करंदलाजे आनी कॅप्टन गणेश कार आमी त्या कारणान शोभा करंदलाजे सेंट्रल मिनिस्टर. कॅप्टन गणेश कार म्हजे फुडें MLC जालो. हांव फाटल्यान I was elected as a Senate, then syndicate, then academic council. तिन्ही इलेक्शन जाले. ताले म्हणटा प्रयत्न केल्यार समाजांत अवकाश मेळटाले. ते देखून आमी ओट्टूच जावन काम केल्यार तरी येता. आनी म्हाका सन्मान म्हणून सांगला मुखेलचे रेट नाका म्हणचे म्हाका बसले कडेन सन्मान करा पुरो देव बरें करूं. मागीर इगर्जेचे उक्तावणाचे कार्यक्रम कोणा कोणाक आपयचे व्हडल्या मनशांक आपयले जाल्यार सांगा हांव आसा तुजो. धाकट्या मनशांक जाल्यार दिसताले बोला भोंवता आमकां. व्हडले मनीस कोणी जायचे जाल्यार तांकां हांव म्हणून हांव तयार आसा आनी ते बऱ्यान जावन सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक बरें मागता. म्हाका आपोवन सन्मान करन म्हाका मनवी दिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कामाचें फॉलोअप करची जबाबदारी वायस प्रेसिडेंट सेक्रेटरी तुमी बरें काणय म्हाका मनावी दिली. हांवें काम करता हांव मजेत लागत आसता तें जायना गजाल. सो फॉलोअप केल्यार हांव तुमचे सांगत आसा देव बरें करूं. तुमी इतले जण बसतात म्हण चिंतू करता हांव सांगून तालो. हांव ही पिरगजीचो वायस प्रेसिडेंट आसलो सेक्रेटरी आसलो मुद्रा कडेन पिरगजी. तर म्हाका कोत्ता मिस जाल्या बरोबर कितल्यान रावतात म्हण. म्हाका मिस जाल्या बरोबर 15 जाणांचो वोट करचे कश्ट जालें मिटिंगाक. आज इतले जाण आयल्यात म्हळ्यार हे पात्रांक काय दमून सांगला आसता नासल्यार हलटी दमून सांगला जायना. अशेंच बरयलें जायना. दमून बरयला चड वटीन चड पडटलें तशें बरयलें आसतलें. नासल्यार इतले जण येवन सादूच नापाले. आनी तुमचे वायस प्रेसिडेंट सेक्रेटरी बरें काम केलां चिंता तशें देव बरें करूं सगळ्यांक. गले आसल्यार खंयचीय काम आसल्यार मँगलोर सिटी कॉर्पोरेशन ऑफिसांत मँगलोर सिटी कॉर्पोरेशन उरता न्हू लालबाग तातूंत म्हजे फर्स्ट फ्लोरार म्हजें व्हडलें ऑफिस आसा. थंय क्लर्क आसता म्हजो PA आसता हो कोण मिलाद म्हूण आसता म्हजो PS आसता. हांव नातल्यार ती फाल्यां सांगल्यार करता. सकाळी 9 वरां घरा आयल्यार 10 वरांसर हांव सकाळी एक्सेप्ट वेडनेसडे हांव सकाळी तुमकां मेळटा. आजच्या भाशेन बरोवन हाडिल्लें हांव वाचूंक वचना. वेदीर आसल्या सकट मांडाच्या सैर्यांक नामान पाठोवन आनी व्हडा संख्यान ह्या कार्याक आयिल्ल्यान तुमकांय नामान पाठयता. हांव पिरगेचो याजक जावन आयवनाक बरें मागता. जेजू आमचो मुखेली श्रेष्ठ मुखेली आनी त्या मुखेल्याची देख घेवन आयवान चलोन आसा. जेजू बऱ्या गवळ्या बरी तुमी बरे मुखेली जावन समाजांतल्या आनी आमच्या क्रिस्तांव समाजांतल्या दुबळ्यांक अस्कत्यांक तुमी बळवंत मुखेली जावन तांचो ताळो जावन आनी सदांच तांच्या मनांत तांच्या जिवितांत उरचेत असली बऱ्यांतली बरी कामां करूंक देव तुमकां बरी भलायकी शांती समाधान आनी लोकांचो सहकार मेळो दिवं नाशोन म्हजी 2 उतरांचेर करता. तुमच्या वावरांत सर्व सर्व बरें मागता. ऑल द बेस्ट आनी तुमकां बागी
मोरी मायेचे जननाचे मंत्रे बिनचे फेस्त हांव तुमकां मागता देव बरें करूं. आता मोठ्यान हांगासर दोन उतरां आमचो मित्र मानेस्त मायकल डिकोस्ता तो उद्यमी दुबईंत मायकल मॉडस दुबईंत उद्यमी जावन तशेंच आमच्या सिद्धगटेचे प्रमुख दानी ते जावन आसात. हांगासर दोन उतरां. खंय गेल्यार म्हजे आल्कोचे रामूस सांगतात कित्याक दोतोना मोगाळ आयवान सर मोगाळ आमच्या विगार बापानो आनी सर्व मानाच्या सैर्यानो म्हाका उलोवंक मेळ्ळें तो भाग आनी म्हज्या जिणेचे म्हटलें म्हाका आयवान सर सांगता स्टेजीर बसचें हांवें चिंतूना म्हज्या जिणेंत मेळ्ळां तो म्हणून कित्याक म्हळ्यार पयलीं चे वयतालो आतां हांगा बसला म्हळ्यार एक खुशेची गजाल. आयवान सरा विशयान चिंतताना म्हज्या मतीन एकूच येवचें लिडर ऑफ ऑर्डिनरी पीपल म्हणून म्हळ्यार आमच्या जाल्या समाज आमच्या जाल्या नागरिकांच्या दुबळ्या धाकट्याचो लिडर तो जावन आसा. जे सांगले भशेन हर एका प्रोटेस्टांत हर एका प्रेस कॉन्फरन्सांत आनी विधान परिशदांत जाल्यार ताणें उलोवचे मूळ हांवें सवाल आमचे बरा दुबळ्या धाकट्यांची तांचे वरवीं मस्त कामां आमच्या समाजाक जाल्यांत आनी तांचे वरवीं अचाकी व्हडली अस्वर्य आमच्या समाजा खातीर जावंक देव पाव करून दी म्हणून हांव मागता. सर बरें मागता उल्हास पटयता देव बरें करूं. सो मेस्ता